श्री वेताळ देव प्रसन्न. परवरचे पयले देवूळ तुमकां खबर आहा खंयचे ते, आनी ते देवूळ बांदपी एकलो किरिस्तांव भाव. हय, एकले किरिस्तांव भावान ते देवूळ बांदलेले आनी हे खूब जाणांक खबर नासतले. चला तर आयज तुमकां हांव सांगता. धनवाडा शिरोल परवरी ह्या वाड्यार देव वेताळाचें देवूळ आसा आनी हे देवूळ परवरचे सगळ्यात आदले आनी पयले देवूळ. 850 वर्सां पयलींचे हे देवूळ. जेन्ना मागीर पुर्तुगीज येयले पळय, पुर्तुगीजान हे देवूळ सगळी मोडली आनी हे देवूळ मोडच्या पयलीं थंयतले शिरोडकार आहा पळय तेंच्यांनी कितें केलें, थंयची मुर्ती आहा पळय ती मुर्ती थंयसरल्यान काडली आनी खंय तरी हेले तेणी काडून. आनी मागीर जेन्ना पुर्तुगीज येयले पळय, पुर्तुगीजान सगळी देवळां सगळी मोडली आनी मागीर 90s जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालो पळय तेन्ना ते मोडलेले पळय देवूळ आहा पळय तेच्या सायडीकूच एक बांय आसा. सो बांय थंयच्या लोकांक थंयसरली मुर्ती गावली. सो तेंच्या लोकांनी कितें केलें, बांयतली मुर्ती काडली आनी थंयसर ते देवूळ मोडला पळय थंयसर दवरली. मागीर 1979 एकलो आमचो किरिस्तांव भाव, तेचें नांव आग्नेल सिक्वेरा, तिणी त्या मुर्ती खातीर एक बारीकशें देवूळ केलें. तेका वयर कळस बी लावन आनी फुडें मागीर शेड बी घालपाचें आहा पळय ते दुसऱ्या क्रिस्तांव भावान केलें, तेचें नांव ब्रुनो डिसोजा. आनी मागीर तशेंच बाकीच्या गांवकारांनी तशेंच हातभार लायलो. वसंत च्यारी, अनंत कारेकर, जयदेव महाले हेंच्यानी सगळ्यांनी हातभार लायलो. आनी मागीर 1982 मागीर एक कमिटी काडपाक जाली हेची देवळाची. त्या कमिटीन सुद्दां एकटो किरिस्तांव भाव आसलो, तेचें नांव बोजमीन फर्नांडीस. आनी खरेंच इतले सगळे आयकून हे खूब बरें दिसता जेन्ना आमच्या पयलींच्या काळांत सगळे किरिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव हे मेळोन काम करताले म्हणून. आनी आयज सुद्दां त्या देवळांत फक्त हिंदूच न्हू, किरिस्तांव भाव भयणी सुद्दां पांया पडपाक येता. आनी मागीर जो टायम गेलो पळय तेंच्यांनी मागीर देवूळ ती आनीक मातशी वाडयली आनी बारीकशी मुर्ती थंय स्थापना केली. पूण तरी पूण तांकां कितें जाय आसलें, एक व्हडलें देवूळ जाय आसलें आनी व्हडली मुर्ती जाय आसली. आनी मागीर तेंचेर खूब प्रसाद बी घेवंक ट्राय केलो पूण प्रसाद कसोच जावना. पूण लकीली ह्या वर्सा तेंचो प्रसाद जालो आनी प्रसाद असो जालो की आतां देवूळ बांदला पळय तेंच्यांनी, देवूळ फक्त 10 म्हयन्यांनी तेंच्यांनी कंप्लीट केला. आनी येता ते 8 मे ते 13 मे तेंचो कार्यक्रम आसा आनी 9 मे तेंची मुर्ती स्थापना आसा. सुंदरशी वेताळाची तेंची मुर्ती हाडला. सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतात 9 मे मुर्ती स्थापना सगळ्या येवचें म्हणून. आनी तशेंच 8 मे ते 13 मे तेंचो कार्यक्रम आसा, तेन्ना बी सगळ्यांनी लोकांनी आपली उपस्थिती थंयसर लावची म्हणून. आनी ही सगळी म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवपी देवळाचो प्रेजिडंट म्हणजे अध्यक्ष तेचो प्रदीप कारेकर. सो तेच्या